स्पीकर सर एक माझी एक रिक्वेस्ट म्हापसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा थिंगा सीलिंग पडपाचें लागला 3 days has happened. Today again it has for the last 3 days मान्य मुखेलमंत्री धक्केल घालचे थिंगा स्टाफ आनी सगळे मातशें थिंग चोयचें इट इज बींग फ्लॅशिंग ऑन गांवकारी हेजेर येयलो आहा फोटो बी येयला मातशें ते चॅक कर मातशें सिरियस आहा लास्ट 3 days इट इज हॅपनिंग मातशें अश्युरन्स तरी कितें दी नोटेड विजय बाब काल तुम्ही एक रुलींग दिला आणि रुलिंगाचे प्रमाणे 24 वरांनी म्हजे कडच्यान तुम्ही एक एक्सपेक्टेशन दवरलां तें क्लियर करपाक हांव हांगा उबो रावलो. स्पीकर सर, एट द आउटसेट हांव सांगूंक सोदतां की लोकशाहीक ह्या सभाघराक आनी तुमकां आय होल्ड यू इन द हायेस्ट रिस्पेक्ट. आय हॅव द हायेस्ट रिगार्ड्स फॉर डेमोक्रेसी, दीस हाऊस एंड द चेअर. हांव 14 वर्सां आमदार आसा, आज 14 वर्सां म्हाका जाल्लीं आहा. हांव ओपोजिशनानूय आशिल्लो, मंत्री म्हणून आशिल्लो, एक टायमार डेप्युटी चीफ मिनिस्टरूय म्हणून आशिल्लो. म्हणटकर ह्या सभाघराच्या महत्व आणि सिरियसनेस ऑफ द ड्युटीज ऑफ द हाऊस दॅट आर कंडक्टेड वायल्स इन सेशन हें म्हाका पूर्ण जाणीव आसा. स्पीकर सर, टुडे आय एम एक्युज्ड ऑफ डिसरप्टिंग द बिझनेस ऑफ द सेशन based on an alleged inquiry which unfortunately has been held behind my back. Speaker sir, एक फंडामेंटल प्रिंसिपल कायद्याचो आसा की कोणाकूच कंडेम करतना अनहर्ड कंडेम करूंक जायना. म्हळ्यार प्रिंसिपल ऑफ नॅचरल जस्टिस that flows from Article 14 of the Constitution of India is one of the most cherished virtues. Speaker sir, I have a right to explain before being held responsible, liable for anything arising out of an unfortunate event which happened on the first day of the session, that is the 6th of March 2026. Inquiry conducted behind my back is only suggestive of the fact that passes were issued by my staff. I don't deny this at all. Speaker sir, however, conclusion arrived is wholly uncalled for and unwarranted. हांव एक लोकप्रतिनिधी आणि स्पीकर सर, फक्त म्हजे मतदारसंघाचे जशें न्ही पूण सगळे गोंयच्या लोकांच्यो ग्रीवन्सीज आयकप आनी त्यो रिजॉल्व करपाक एटेम्प्ट करप हें म्हजें कर्तव्य जाता. म्हाका लोकांक हावजान येवपाक आनी सेशन एटेंड करपाक पास इश्यू करप होय आमकां एक हक्क तुमी दिल्लो आसा. Exercise of this right cannot be faulted upon, Speaker sir. The rules of business of this house neither frowns on such issuance nor holds the issuer responsible for the subsequent conduct of the invitees while attending the proceedings. हांवें पास इश्यू केल्ले, आतां पास इश्यू केल्ले लोक कशे वागतले हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव घेवंक शकना ओ ही घेवची अशें हाऊस रुल्स सांगनात. स्पीकर सर, I would like to clarify that I did not foresee any disruptive action that would take place. I had no knowledge of the intention of those people when they requested me for the passes. Speaker sir, inquiry conducted by the chair does not suggest that I instigated this. In today's day and age, we politicians can always be a victim of conspiracy to tarnish our image. Speaker sir, म्हाका जर तो गोंधळ करपाचो आशिल्लो जाल्यार हांव म्हज्या नांवान पास दिवपाचो ओ हांव पास दिवन तातूंत कल्पेबल जावपाचो तितली तरी तुमी म्हाका तकली आसा बोर्ड आसा म्हणून मुखेलमंत्री मानतलो आनीक म्हाका दिसता तुमी मानतले. आय वूड नॉट लीव अ ट्रेल ऑफ गिल्ट तितले तरी म्हाका तुमी क्रेडीट करून दिवंक जाय. आनी एक कन्सेप्ट आहा स्पीकर सर, हांव एक लॉ शिकपाक लागिल्लो, हांवें कंप्लीट केलें ना लॉ. हांव स्टुडंट पॉलिटिक्साक पडलो आनी मागीर राजकारणान आयलो. एक मेन्स रिया म्हणटा तो कन्सेप्ट आहा इन क्रिमिनल लॉ. मेन्स रिया म्हणल्यार कितें की द एक्शन एंड द इंटेंशन. एक्शन आहा दॅट आय हॅव इश्यूड पासीस. वॉट इज द इंटेंशन? इंटेंशन जर आशिल्लें जाल्यार हांव तें पासूच इश्यू करनाशिल्लो. सो तुमकांय हें खबर आसतलें. बट रिगार्डलेस ऑफ माय इंटेंशन्स, if it has contributed to an environment that disrespects the integrity, dignity of the chair and of the house, I fully own up to this morally. I will take moral responsibility and express my unconditional apology as you desire and regret for the same. However, Speaker sir, as a responsible member of the house, I would like to suggest an amendment. आता कितें जाता, कोणें हावजाक
पास कोणाक इश्यू केलो, पास इश्यू करप हो आमचो हक्क जाता, पूण ताका भितर अलाव करप ना, हे तुमचो रायट आसा. आतां ते कशे वागतले ही गॅरंटी जर आमी दिवची पडली जाल्यार आमी हे हाऊस रुल्स एमेंड करपाक हाजेर डिस्कशन करचें पडटलें. सो वी वील हॅव टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पीपल हूम वी आर इश्युईंग द पास ऑल्सो. सो हें अशें जर तुमकां करूंक जाय जाल्यार ताजेरूय डिस्कशन जावचें. बट इन द मीन टायम तुमकां जें कितें जाय तें हांवें दिल्लें आहा. आनी कितें जाय जाल्यार तुमी सांगचें. थँक्यू स्पीकर सर. आम्ही फुडलो विषय घेऊया. लक्षवेधी सूचना सर्वश्री विजय सरदेसाय, कार्लोस परेरा, क्रूज सिल्वा आणि बंदर कप्तान मंत्र्याचे लक्ष ओडचें. Speaker sir, attention of the House is drawn as regards the people of Goa over the depiction of extensive port limits within village areas in the Coastal Zone Management Plan CZMP 2019 as large stretches of rivers and riverbanks traditionally used by local communities, fishermen and riparian villages now appear to fall within port jurisdiction, creating widespread apprehension that such demarcations could gradually erode the customary rights of Goans over their rivers, restrict traditional access and livelihoods, and open the door for external authorities or commercial interests to exercise greater control over our waterways, and therefore the government may clarify the basis on which these port limits have been shown and the safeguards in place to protect the rights of local communities. Speaker sir, the para 6 of the CRZ notification 2019 provides that the coastal states shall revise or update the respective coastal zone management plan framed under CRZ notification 2011. The CRZ notification 2011 at para 8 3A1 provides NDZ shall not be applicable in such areas falling within the notified port limits. Therefore, the National Center for the Sustainable Coastal Management, while preparing the CZMP 2011, sought the details of the port limits to be depicted on the CZMP 2011. The Department of the Environment and Climate Change sought the details of the notified minor port limits for the captain of the port and the major port limits from the Marmagua Port Authority, and same were deposited on the draft CZMP 2011. However, during the public consultation of the CZMP 2011, there was a demand from the public for the removal of the port limit from the CZMP 2011. MAPS and the state government has agreed for the same. CZMP 2019 has been forwarded to the department authorities of the state government, including COP, for there is slightly correction, which is including COP, interdepartmental consultation. However, the same is had to be placed in the public domain for the public consultation. The state government will take the appropriate decision based on the objection and suggestion raised during the public consultation of the CZMP 2019. Speaker sir, आज गोंयांत आनी गोंयचे गांवांनी एक भंय जाला की आमचो जो आत्मो आहा, आमच्या राज्याचो आत्मो म्हणल्यार आमच्यो नदयो ह्योच आमी शेणटात काय कितें अशें असो एक प्रश्न पडला. स्पीकर सर, फॉर जनरेशन्स द मांडवी, जुवारी, साल and Shapora have been our lifelines. They are just not mere waterways. They are the source of our bread, the guardians of our khazans and the heart of our identity. पुढून आज स्पीकर सर एक सिस्टमॅटिक इरोजन ऑफ कंट्रोल हे उदकाचो जावपाक लागला. सिक्वेन्स कशें जालें हे पयलीं सुरवात जाली 2016 विथ द नॅशनल वॉटरवेज एक्ट, जे 6 नदयो आमच्यो नॅशनलायज केल्यो. आनीक हो पयलो डॉमिनो असो म्हणूं येता सागरमाला प्रोग्रामाचो. आमकां सांगलें की हें डिव्हलपमेंटा खातीर आशिल्लें, पूण सगळ्या गोंयकारांक आतां खबर आहा की हें डिव्हलपमेंट न्ही, हें कोळशा खातीर आशिल्लें. हें आमी पळयलें ओसोल्ड्या आनी शेळवण गेले म्हयन्याक February 2026. Despite fierce local opposition, we saw attempts to operationalize coal handling jetties under the guise of cargo platforms. Speaker sir,
काबराल जो सरकाराक सदां सपोर्ट करतालो तो पसून लोकां बरोबर प्रोटेस्टाक दिश्टी पडलो आनी आतां थंय कितें तरी मातसो फटफटता. स्पीकर सर, कुडचड्याचे आनी ओसोळ्याचे लोक पणजे आयले. They weren't protesting a project, they were fighting for the air they breathe and the water they fish in. Speaker sir, एक बेतूल पोर्टाचो गोस्ट आहा. सगळ्यात मोस्ट अलार्मिंग डेव्हलपमेंट म्हणते अशें आहा इज द रिझरेक्शन ऑफ दिस बेतूल पोर्ट प्रोजेक्ट. स्पीकर सर, नोव्हेंबर 2025 मर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीन पब्लीक मेमरी बायपास करून बजेटरी कोटेशन्स इन्वायट केली टू रिवाइव दिस प्रपोजल. युनियन मिनिस्ट्रीन एकदां सांगिल्लें की हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जालो म्हणून. येट द न्यू ब्रीफ स्पेसिफिकली ऑर्डर्स अ स्टडी फॉर रेल अँड रोड कनेक्टिविटी फ्रॉम बेतूल टू द नॅशनल हायवे. हे कित्या खातीर? रेल आनी रोड कनेक्टिविटी फ्रॉम बेतूल टू नॅशनल हायवे कित्या खातीर? नुस्तें व्हरपाक? यू डोंट नीड अ रेल्वे लायन फॉर द बल्क मुवमेंट ऑफ बेसिकली हे कोल आनी बॉक्सायट. स्पीकर सर, हो project poses an existential threat to the river-Sahel ecosystem and the pristine tourism belt of Kavelosi and Mobor. Speaker sir, mapping conspiracy in दुसरी आयली CZMP and port limits. आमी जर CZMP 2019 पळयलो जाल्यार बॅकडोर एंट्री स्ट्रॅटेजी ही सारकी हाजेर कसलोच डावट ना. कारमोणा विलेज जंय आमचो मानादीक आमदार वेन्सी वियगस रावता, अर्द द विलेज हॅज बीन शोन विदिन द पोर्ट लिमिट्स. स्पीकर सर, दी लिमिट्स आर नाव एक्सटेंडिंग अप टू द विलेज हेल्थ सेंटर. म्हळ्यार फाल्यां वेन्सी पसून घर रिपेर करतलो जाल्यार तारीख मर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी फुडें वचचें पडटलें. ही परिस्थिती ताजी आहा अशें हांवें आयकलां. तो उलयतकर तो सांगतलो तुमकां. स्पीकर सर, सरकार कितें म्हणटा ताका मॅपिंग एरर म्हणून. हांव म्हणटा ताका jurisdictional land grab or basically land grab. You are placing villages inside port limits. In other words, you are stripping the local panchayats of their authorities. आणि MPA no development zone मुखेलमंत्री आता रिप्लायान सांगला की तांकां NDZ लागना आणि इंडस्ट्रियल इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदपाक तांकां परमिशन मेळटा. म्हणल्यार रेजिडेन्शियल आणि इको सेन्सिटिव्ह एरियांनी हे इन्फ्रास्ट्रक्चर तांकां बांदपाक आमी परमिशन दिता हें करून. स्पीकर सर, आतां एक इल्युजन रिक्लेम कंट्रोल ओवर रिवर्स. सरकारान सांगलां कितें की एक MOU जाला इनलँड वॉटरवेज ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया बरोबर आनी हो MOUचे खातीर वी विल बी एबल टू रिक्लेम कंट्रोल ओवर अवर रिवर्स म्हणून. स्पीकर सर, दीस इज अ लिगल फॅलसी. MOU म्हणटा एक टेम्पररी मॅनेजमेंट एग्रीमेंट. लॉ कायदो हातून बदलूंक शकना. As long as the names of the Goan rivers remain in the schedule of the National Waterways Act, the central government holds the ultimate title. We have not reclaimed control of our rivers back. We have merely been hired to manage them for someone else's profit. आता local benefit ही आजी मीथ पळय कशी आमी एक्सपोज करतात. स्पीकर सर, सगळे म्हणटात की हो आणि सरकार चड करून सांगता की सागरमाला म्हणतो इज इन द इंटरेस्ट ऑफ गोवन्स आणि इट विल बूस्ट टुरिझम थ्रू क्रूज टर्मिनल्स अँड पॅसेंजर जेटीज. पूण एक फॅक्च्युअल एनालिसीस केली जाल्यार हाजें कंप्लीट दुसऱ्याच दिसता. स्पीकर सर, 24,000 कोटी रुपयाचे प्रोजेक्ट्स एडवान्स केल्ले आहात. हातून लायन्स शेअर म्हणटा तो बल्क कार्गो बर्ड्स हातून वता, म्हणल्यार बेसिकली कोल अँड आयर्न ओर आणि पोर्ट कनेक्टिविटी म्हणजे कितें हायवे अँड रेल्वे एक्सपान्शन. दीज डू नॉट सर्व द लोकल गोवन कम्युटर. दे सर्व मेनली ओनली एज अ लॉजिस्टिक्स फॉर मल्टीनॅशनल कॉंग्लोमरेट्स. स्पीकर सर, कम्युनिटी इनिशिएटिव्ह म्हणून जे आहा कोस्टल कम्युनिटी डेव्हलपमेंट पिलर म्हणून आहा ऑफ सागरमाला. दीज प्रॉमिसीस स्किल डेव्हलपमेंट फॉर लोकल्स. हे फक्त पेपराचेर आहा आणि कांयच हातून जावंक ना. There is not a single large-scale operational project under Sagarmala that has significantly increased the income of the Goan traditional fishing community or the local youth. Speaker sir, आमच्यो नद्यो ज्यो आमच्यो आसूंक जाय, they are being deleted because of the National Waterways Act. We cannot protect our khazan lands, our shell fishing communities, our tourism industries with only MOUs and verbal promises.
ताजे खातीर हांव स्पीकर सर मागतां की that the house takes a decisive stand. One, we should pass a formal resolution demanding the central government to remove the Goa 6 rivers from the National Waterways Act 2016. Number one. Number two, order an immediate freeze on all jetty and port related projects at Betur, Osolda and Shalwan until this removal is finalized. Number three, direct the GCZMA to immediately rectify the CZMP maps to remove village settlements and Khazan lands from designated port limits. Let us not be the generation that sat in silence while our rivers were turned into cold corridors. Let us act now to restore the rights of Goans over the waters that define us. Speaker sir, thank you very much. माननीय आमदार कालू साहेब निलेश बाबा कोलोनी जॉइंट मुझे त्याचे You speak, sir. जॉईंट असल्यार कितें जालें उलोवपाक मेळटलें न्ही सगळें जॉइंट तेन्ना मागीर उलयन दी तेका Speaker has the bullet. I will speak for 2 minutes. He wants to go. Speaker sir, पयली सुवातेर हांव कितें आसता की हे जे ऑनरेबल सीएमान रिप्लाय केला पळय हो व्हेरी स्पेसिफीक आनी करेक्ट रिप्लाय दिल्लो आसा 2011 जेन्ना हो रिजनल प्लॅन आमचे CRZ प्लॅन जालो I was at the helm of affairs at that time under the leadership of Honorable CM आणि तेन्नाचो मनोहर पर्रीकर. पूण म्हणजे सांगपाचें कितें आहा आतां विजय बाबाक कितें जाला संवय जाला स्पीकर सर की नांव कशेंच घेवपाचें आनी खंय घेवपाचें निलेश काब्राल म्हणटा आसोळडा आनी शेलवना जेटी आसोळडा आनी शेलवना जेटी असो म्हाज्या मतदारसंघात स्पीकर असो भंय दाखयला की थंय कोल येतलो म्हणून आमी तेजेर एगेन्स्ट आसा पयली डिसिजन माय स्टेटमेंट व्हेरी क्लियर कोल डिस्टर्ब यू Let me finish. So, तो काब्राल कोल हाडटा आनी थंय दिता असो विशय मांडटा रिकॉर्ड मातसो चेक करतो काब्राल कोल हाडटा म्हणून गुता हांवें काब्राल एजिटेट करतालो लोकां बरोबर म्हणून अरे हांव एजिटेट आतां एकदां म्हाका तुमी रिप्रिमांड केलो पूण आतां काब्रालाक दिसला आसतलें हांव भिला बी म्हणून भिला हांव सारको भिवूंक ना सीएम जाता भिवपाची गरज ना तुका स्पीकर सर सांगपाचें कितें आहा की आज 3दा तेणे उलयतना म्हजें नांव घेतलें नांव घेतलें कितें अरे हांव सांगता तूच सगळें जाणा अशें करता आमकां कांय खबर ना हांव आतां काल वेंची भाशेन म्हजें सांगपाचें कितें आहा हांवें ठाणपणान सांगलां लास्ट असेंब्लीन आलेश बाब हांगा मिनिस्टर आसलो एनवायरमेंट तेणें फ्लोर ऑफ द हावस म्हाका प्रॉमिस केल्लें की ज्यो गोश्टी थंय नाका त्यो जावच्यो ना अनफॉर्च्युनेटली ते खंय तरी फुट्या घातल्या ताका लागून हांव म्हाज्या लोकां वांगडा गेलो धरना घेतली आनी ते आमी रिजॉल्व करतले कोल हो म्हणटा पळय स्पीकर सर हो आमच्या मतदारसंघात येवचो ना कोणूय येवन ताका कितें सांगलें पळय म्हजें मेळ्ळें म्हळ्यार कोल येतलो हांवें लोकांक सांगलां पूण आतां कितें जालां स्पीकर सर थोडे लिडर सारके लिडर म्हणटा गोंयचे आनी ते लिडर म्हणटा ते सगळे खंय खंय घुसपाक सोदता आनी घुसता तेन्ना तेंचे फक्त लोकांक एक भंय घालपाचो दाखयता आनी आमीच वांगडा आसा अशें दाखयता स्पीकर सर आमी आमदार न्ही आमकां लोकांनी निवडून दिवना तांकां लोकांनी निवडून दिला स्पीकर अशें दाखोवंक सोदता आनी हेजे फुडें तांकांच निवडून दितले आनी आमकां घरांत हाडटले अशे विशय पूण तांकां सांगूंक सोदता की काब्रालाचेर लोकांचेर विश्वास आहा थोडे अशे आसता जे थंय हांगा थंय वयता पळय ते लोक आसतले स्पीकर सर तुका खबर आहा तेजेर आनी हांव इतलें सांगता स्पीकर सर ऑनरेबल सीएमान हाका क्लियर बरयल्लें आहा की थंय एक भंय निदान दिला की आमच्या मतदारसंघात आनी जेटी येता आनी हांव जेन्ना मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना परमिशन दिलें स्पीकर सर हांव हांगा क्लियर बरयता स्पीकर हांव तुजें हेजें परमिशन वाचता हावर ड्युरींग द पब्लीक कन्स्ट्रक्शन ऑफ CZMP 2011 there was demand from the public for removal of port limits from the CZMP plan 2011 maps and the state government agreed for the same आता स्पीकर सर हो जालो काबार विशय आता 2019 विशय येयलो तितू परतून येयला स्पीकर सर की सगळे हे विशय जे आसता हे एज पर सेंट्रल नोटिफिकेशन परतून दाखोवपाक पडटा आता परतून पब्लीक कन्स्ट्रक्शन वयतले आमी ओपोज करतले स्पीकर सर दाखोवपाक हांव आसतलो विशय सीएमूय आसतलो सो ह्यो अशें दाखोवन दिता स्पीकर सर आमी आमदार न्ही आमीच आनी कोण ना गोंयान आनी कोण ना गोंय वाचोवपाचें फक्त 2 जाणांनी सोडला हो 3 जाणांनी सोडला आनी आमी सगळे घाटा वयल स्पीकर सर
हांव तुज्या स्टेज हांगा फ्लोर ऑफ द हाऊस हांव सांगता स्पीकर सर ते खंय ते फाल्यां यू टर्न बी मारूंक शकता हांव यू टर्न मारचो ना आनी आमच्या मतदारसंघात कोल म्हणटा येवचोच ना आनी गोंयांत दुसरे कडेन खंय जर कोल येवपाचो प्रकट करता हांव सीएमा कडेन विचारतलो हो कोल कसो येयलो तो हेणी सांगपाची गरज ना स्पीकर आसा आमकां कोल येतलो म्हणून आमकां खबर आहा आतां आमी आसतना पयलीं कडेन परमिशन दिल्लें खंयची युनिट चालू जाल्या ती चालू उरपाची ताका आमी कितें करूं शकता पूण ताका वाडोवपाचे प्रश्न दाखोवचे कोणे हांगा दाखोवन दिवचे की 2012 नंतर वाडोवन दिला म्हण फक्त असो भाशणां करता स्पीकर सर आनी कांयच करना स्पीकर सर इतलेंच सांगता की CZMP प्लॅन 2000 हांव सीएमाक परतून रिक्वेस्ट करता आतां ऑनरेबल एनवायरमेंट मिनिस्टर CZMPचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा 2019 प्लॅन आतां ड्राफ्ट येता ड्राफ्टाकूच स्पीकर सर ते काडून घेवचे 2011 कशें केल्ले ते भशेन हेच हांव तुका रिक्वेस्ट करता कित्याक आतां 2011 जेन्ना CZMP प्लॅन फायनल जाता इट शूड बी आफ्टर 2011 जे गोष्टी आसा तेजे इनपूट घालपाक मेळटा एक्स्ट्रा घालपाक मेळना हांव नको कशें तशें चुकले ते हांव नको हरीश बाबान पळोवना हांव कोणें पळोवना म्हाका खबर ना 2019 CZMP plan should have reference of 2011 and should not be put again in what was not part of it. This is very clear as I know what is law and what is this figure. So I request Honorable CM that before going to public consultation, जे जेटी आनी हे कितें दाखयलेलें पळय हे 2019 पब्लीक कन्सल्टेशन वचची पयलीं काडपाक जाय अशें म्हजो रिक्वेस्ट आसा आनी दुसरें हांवें ऑलरेडी ऑनरेबल सीएमा कडेन लास्ट टायम फ्लोर ऑफ द हावस आनी आतांय रिक्वेस्ट करता ते 2 जेटी पळय आसा हांव फॉलोअप करता ती येवपाक शकनात आमी आयनोराचे हांव सगळ्या होरान सांगता वी आर नॉट अगेन्स्ट इकॉनॉमीक एक्टिविटी आयनोर गोंयान आमच्या मुद्दासंघात ते सायडींग एरियान जावपाक जाय स्पीकर सर फाल्यां लोकांनी म्हाका घरा धाडून म्हाका कांय फरक ना पूण आयनोर जाय पूण आमकां हाजडस कार्गो कोल हो एनी आतां हाजडस कार्गो आमच्या मतदारसंघांनी आमी गोंयान खंय हाडपाक दिवचे ना आनी आमी करपाक दिवचे ना हे ताण म्हणून सांगता स्पीकर सर तुमकां आनी ऑनरेबल सीएम क्लियर सांगता स्पीकर सर आनी थँक्यू स्पीकर सर Honorable MLA Carlos Wap. Honorable Speaker, this is a joint calling attention by Vijay Sardesai and me. This is an apprehension of people about identification or demarcation of the port limits on the CZMP. You wanted to sit there? You should have I told thought me you I were wanted going to for a sit wedding, there. Mona. Yeah. Simple man. माझा काजरा होईत म्हणून सांग पाहिजे मग तशें आनी कितें इतलो ओगी म्हजेर सो तापलो आपल्याक थंय बसपाक जाय म्हणपाचें Honorable Speaker, what I want to point out, we have got a Major Port Authorities Act 2021. And under that Major Port Authorities Act, I'm giving one copy of that. One for CM, one for Honorable Speaker. 3 copies are there. Just quickly pass it. This is the second page. Port limits. I marked it there. Honorable Speaker got a copy. In relation to a major port means the limits including any piers, jetty, landing places, wharves, quays, docks and other works made on behalf of public for convenience of traffic, for safety of vessels or for the improvement, maintenance or good governance of major ports and its approaches whether within or without high water mark, means inside or outside. Please, this is important, and subject to any rights of private property therein. Any portion of the shore or bank within 50 yards of the high water mark and the area of such major port as may be determined by the central government by way of notification from time to time. That means even in this major port along the coast where there is a major port identified, there is no delineation because it is subject to any rights of private property. So the first thing, if you look at the coastal side of it, this will be a problem of demarcation because if the CRZ freezes the line, that will be a problem for everybody because then you're putting a claim. The moment it comes, please remember, under this act, Major Ports Act, the Port Authority takes control over these, which is a port limit. And then even you may have a town planning, you may have a PDA, anything you may have. They will have no jurisdiction because under the act, it is only the authority which will control any development, including to land a pertinent to that. Please understand that, which is in the port limit. So therefore, this will be the first problem which will be there.
The second problem is there is a new bill which has been passed. Now it is passed as a law. I'll just pass this copy. The Indian Ports Bill, which replaces the 1908 Act. So this is now for inland waters. Pass in the same way, one to Honorable Chief Minister, one for Speaker. This is now enforced from last year. Please look at the next page. Port includes any terminal, offshore terminal, shipyard, repair yard, ship breaking yard, bunkering station, captive jetties or roadstead or port facility or single buoy mooring, which is normally used for fueling, refueling, loading, unloading, embarkation or disembarkation of passengers, warehousing, rebuilding or repair or anchoring of vessels or at any other place which a vessel can call, and any part of the navigable river or channel to which this act extends, but shall not include any ships recycling activities. And now look at W. Port limits means the defined boundaries of the area of a port notified under subsection 1 of section 11. Next page I've given that section. Actually 10 and 11 it should be, because that's chapter 3. 10 is no port shall commence or carry on any operation therein unless it is A, an existing port. So for existing port, A will come. And now look at 11. The government may notify a new port and alter its limits or any port, and provided notification shall not have retrospective effect. Now why I'm showing this is, now But you are not reading the next line. The central government in consultation with the state government shall prescribe the norms. that is for a new port. I'm not on that. I'm only showing that you need to have a notification. Please understand that. Consultation with the state government. I'm not questioning jurisdiction. My question is, I'm showing what are the provisions of the law. If these are the provisions of the law for relating port and port limits, then question of CRZ usurping the jurisdiction does not arise. Please understand this, Honorable Speaker. Because in CRZ, as the Honorable Chief Minister pointed out, under that paragraph 8, in fact, that relates to only CRZ 3. Please understand that. CRZ 3, that 8, on the CM you said that 8.3a. When it's 3a, 3 is the CRZ 3. The first point, number 1, is the NDZ shall not be applicable in such area falling within any notified port limits. Please understood that? Because that is, what about CRZ 2? Now look at Panjim. Panjim comes in CRZ 2 right up to Ribandar. So the moment you notify that into a port limit in the CZMP, there were problems will start coming in this way. Because that is excluded directly, because it cannot be. So therefore my question is, this CZMP which is there should not have a port limit, because that will fall under the statutes. Like let us say another thing, we have what is known as forest. The regional plan cannot say what's a forest, though they say natural cover, because forest will depend on the Supreme Court definition on Thirumalpad, that judgment which is there, T.N. Godavarman, Thirumalpad judgment, and the Thomas Committee and all those reports which have been done identified the forests. So you don't look at regional plan for identifying forest, you look at those reports for identifying forest. Therefore, in the similar way, the GCZMA cannot, or the central government cannot make a CZMP identifying port limits in the CZMP. That's what I'm saying. It should not be. It will create problems. That is what we have said, no? 2011 also it was removed. Honorable CM is on record that now also is going to remove. So why are you repeating it? Being removed. That's it. He has made No, because I said it's not yet out, because it's under public consultation. This It is there. not come under public consultation still. That's Yes. what is made in his statement. See, it's here. Read his statement, read Honorable CM's statement. Yes, yes. Have agreed to the same, but please look at it. However, the same is yet to be placed in public domain for public. You place it and the fears of the people So will be over. that is why I have corrected him, no, when I was on the seat there, that 2011 CRZ plan never showed port areas. So you should not show it now before going to public domain. I think We'll Honorable... take that as a reference. We'll take the same as a reference and we'll go forward. Yes. Next, go in, to us, calling attention. Okay, go ahead. Mr. Cruz, Engineer Cruz. Thank you. Speaker sir, calling attention जे उलयता आसतना
पूण सद्या आमी जाणात 2016 एक व्हडली मिस्टेक केला गोवा गव्हर्मेंट, ह्यो आमच्यो सोयी न्हंयो नॅशनलायज केल्यात आनी तितून आमचे रिवर्स चालूय केल्या. एक ऑपॉर्च्युनिटी आसली कांय जो लोक डिपेंडंट आहा त्यो न्हंय भायर दवरपाक, जशें केरला गव्हर्मेंटान केलें ते भाशेन तेमकां जाय त्यो न्हंय तेमी भायर धरली, पूण आमकां आख्खी रिवर्स चाल पासून ती घातली. हजारांनी लोक ते रिवर्स चालाचेर डिपेंडंट आसलो. जेन्ना 2011 प्लॅन आतां कोता 2011 जे आसा पळयता ना सांगता तुका हांव मिनिस्टर घालून सांगता ना. एक मिनिट ऑनरेबल मेंबर, वन मिनिट ऑनरेबल मेंबर. लोक रस्त्यार येयलो. Honorable member, you don't know. 1 minute, I'll just tell you. 2011 plan should have been done before 2011 because 2011 plan was not done in 2011. It was done in 2019. 2011 फायनलायज करता आसतना गांवांत मिटींग केल्यो हेका लागून. झाले मागीर कोविड टायमाचेर लोक एक मिनिट ओके सांगू शकता. कोविड टायमार गुरुज एक मिनिट ऑनरेबल मेंबर की सांगू शकता. Order. I would like to inform you and request you to withdraw your statement where you say that we lost all our rivers. It was during the tenure of late Chief Minister Manohar Parrikar that this agreement was signed with Government of India, wherein all the 6 rivers of Goa were removed from that nationalization clause. No. Let me speak. No. Let me speak. Don't. Speaker, sir. You don't interrupt me. I did not interrupt. एक मिनिट, let him finish. Please, let me speak. Again, in 2024, with the support of Dr. Pramod Sawant, I have got these 6 rivers. Again, Government of Goa has been given full authority along these 6 rivers. We signed the agreement somewhere in 2025. I remember we went to Assam and we signed this agreement. So, If you want, I am no longer minister, so I can't place the Speaker, record. sir, I will request the CM, our Honorable Chief Minister, to place this Speaker, copy on sir, the table of the आता MLA Alex मोड सोदता रिवर डिनॅशनलायज जाल्यो जाल्यार पेव आमकां दाखय. आम्ही पडतो ह्यो डिनॅशनलायज जाल्यार आमकां दाखय पेपर. one person opposition leader डिनॅशनलायज जाल्यार आमकां दाखय. Engineer Cruz, Kalus. 1 minute. Let me clarify. Kalus Bab, point of order. Kalus Bab sir. Okay, I am on my point of order. Record with me. Because I have the record with me. डिनॅशनलायज जाल्यो. I have the record with, please Yuri, understand, Yuri. I have the record with me No, let when me Honorable speak. CM, then CM Manohar Parrikar said, we will not allow these central agencies, you should throw them out. Yeah. But when Parsekar came as Parsekar. CM, he said this is a federal system and he allowed this without even a resolution of the House. Because So I've got reply the cabinet notes, I'll give you the file notings. Because I'll place- I'll give you the MOU copy, which already the honorable member is telling you. Wait, after this what you have, wait 1 minute. He 1 said in minute. 2017. Under the Act, Inland Waterways Authority Act, there's a schedule. You have to amend the schedule and remove the 6 rivers because the 6 rivers are We had notified. separately the MOU. Honorable Speaker, sir, I'll submit that MOU. I had already asked my. MOU will be to allow us to control, With the Government of India only. but not removing it. Government of India to MOU, sir. Nationalized. I will place those two. Because We'll please then you discuss. Cruz, you finished? Cruz Bab, you finished? Bus. Cruz. ते सांगता ह्यो नॅशनलायज जाल्ले त्यो डिनॅशनलायज जावपाक जाता आमच्या विजयान सांगले ते भाशेन. कित्याक आतां थंय फाटीं जेन्ना 2019 कोवीड जाल्ले, जेन्ना सोगटे तारवटी बा गोंय येयल्ले, आख्खे आमचे तारवट बेकार जाल्ले ते आमचे रिवर्स सालाचेर जियेताले ऑलमोस्ट 2-3 वर्सां. आतां सेम सिट्युएशन आयलो आहा. आतां गल्फा वॉर जाला, पोते ते येतले. ह्यो रिवर आमकां तांकां सांबाळपाक जाय. एक कोण नुस्त्या मारता तांकां सांबाळपाक जाय. कितले एटलिस्ट तेजेर डिपेंडंट तेंचे कितें पोट भरतले ते. सो हांव म्हाका ते डिनॅशनलायज जावच्यो. म्हाका दिसता ज्यो आतां सांगलो ते भाशेन आमकां क्वेश्चन गेले आन्सर दिल्ले आहाय. आमी ज्यो आमकां प्रपोजल येयल्ली आमी कांयच दिलो. आमी सरेंडर केल्ल्यो त्यो 6 रिवर्स. सो आम्हाला आता 2011 लोकांक बोवाड मारून कोविड टायमाचेर पासून हियरिंग आयले लोक आणि ते पोर्ट लिमिट काडलो. सो हांकां पोत्तो आतां सीएमान एश्युरन्स दिला पोर्ट लिमिट काड म्हण तो काडचो म्हण मागता. आनी ह्यो रिवर जी आमची रिवर चल्ला ती डिनॅशनलायज करची. आम्ही MOU केला पळय MOU is not it's the temporary management. It is not ownership. The law
takes those rivers out of your hand. आणि आता कितें जालां हे CZMP परती येता हो पळय न्ही आतां खबरांत वदळ कितें उलयलां की ड्राफ्टांतले पसून काड ड्राफ्टांत पसून ते आयले कित्याक तुजो MOU इज नॉट वर्किंग or your officers are from Delhi and they obey Delhi more than Goa. This is my charge on the officer. The officer is doing nothing about Madai. The officer is only there to disqualify people. This is my charge. The officer has to be, we have to move a breach against him. If there is a MOU, how did that thing come there? What is the secretary doing? It is not the minister's mistake, it is the officers who have to be brought to book, taken to task. Specifically the secretary environment should be taken to task. ते जाय ते करता ते दिल्लीचे सर्वंट आहात ते गोंयचे न्ही सारखे नका ना ऑनरेबल एमएलए वेंजी वेगस. Speaker sir, I stand by in support of the calling attention raised by our colleagues. Speaker sir, in answer on dilo ha ki however during the public consultation of CZMP 2011 there was a demand from the public for removal of the port limits from the CZMP 2011 maps and the state government agreed for the same. Although you are saying that the state government agreed for the same, but in the draft 2019 CZMP tum agree jalte il na. So whatever we had proposed, whatever we had given during the consultation and which you say that you have agreed, it has not come. So first of all, there is some kind of a failure here that is happening. They are not listening to the state. That already Vijay Baba has told you. Anything new is there? Then please new tell. सांगतो गांव. So आख्खो आमगेले गांव, करमणी गांव, कावेलोसीम गांव, वार्की गांव, व्हडले गांव, रायट अप टू खारेबान हे सगळे पोर्ट लिमिटा नाक म्हूण आम पयलें सांगलोले. तुमी एग्री जाल्ले गोंयच गव्हर्मेंट आनी तुमगे गोंयच गव्हर्मेंटागे आयकलो ना. सो तेमगे आयकल ना जाल्यार परतून 2019 परत हीच परिस्थिती जाली वे वी आर बॅक टू स्क्वेअर वन. सांगला नी CM and honorable CM is on record of the house. Before going for public hearing, it will be removed. So he has told you that. Speaker sir, तू हांव सजमापा सोदिता वो तू घुसपापा सोदिता तो म्हाका खबर ना. 2011 जेन्ना पब्लीक हियरिंगा गेल्ले आनी गव्हर्मेंटान जेन्ना सांगलोले ते आयकिल ना जाल्यार 2019 वी हॅव टू मेक शुअर दॅट वी रिइम्पोज वॉट एवर हेज बीन डन. सी आज लोकांक पयलीं सद्या त्रास जाल्या सगळे कावेलोसीम लोकां इतली जाता की जेट्टी येवपा आहे म्हणून कळ्ळें एश्योरन्स जाय देयर विल बी नो जेट्टीज कमिंग अप इन द विलेज विदाउट द एश्योरन्स कमिंग फ्रॉम द ग्राम सभा स्पीकर सर सारको ना स्पीकर सर. अरे whatever why झाले बरे. I am calling attention. You have to give us to speak. No, to continuous more than interrupt करता. Not even 2 minutes you are giving us to speak. Honorable Viresh Borkar. स्पीकर सर आता जे कॉलिंग एटेशन मूव केल्ले आसा तेका सपोर्ट करपाक आमी उबे रावल्ले आसा. स्पीकर सर जी मुखेलमंत्र्यान रिप्लाय दिल्ली आसा तितून अशें क्लियर कट सांगलेलें आसा की the state government will take appropriate decision based on the objection suggestions raised during the public consultation of the CZMP 2029. म्हटल्यार जो सजेशन्स जे आसा म्हटल्यार तुमी म्हणटा पळय हे स्क्रॅप करतले जावं वॉट एवर सो तशें ना ह्या रिप्लायान क्लियर मेन्शन केल्लें आसा की ते सजेशन म्हणटलो. सो स्पीकर सर आमी पळोवया आयज जेन्ना हें डिस्कशन फुडें व्हरता तेन्ना हांव आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाचे मुद्दम सांगपाक सोदतां कित्याक CZMP 2019 ह्या हितून आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाच्यो कितल्योश्यो विलेजीस हांगा लागता आगासायम आसूं नेवरा आसूं शिरीगांव आसूं बामोलीम आसूं नावशी आसूं दोंगरी आसूं आदोसीम आसूं ह्यो इंटर कनेक्टींग जावं आमचो कुमारजुआ कॅनल आसा तेका लागता जावं आमच्यो जुवारी बे आसा तेका ह्यो सगल्यो आमच्यो विलेजीस लागता. आनी स्पेसिफिकली सांगपाक गेलें जाल्यार जे नुस्तेकार आमचे भाव आसा ते नुस्तेकार भावांक हे सगळे म्हळ्यार तेंचे बारीकश्यो जेटीज ज्यो आसतल्यो जो लँडींग पॉयंट्स आसा तेंचे दवरपाचो सो हे सगळे जे करतले जाल्यार हे सगळे पोर्ट लिमिटाक लागता. आतां स्पीकर सर एवरी टायम गेले ते फावट पासून असो इश्यू जाल्लो की थंयच्यान जे एमपीएचे ऑफिसर्स पासून येवन आमचे जे लोकल फिशर फोक्स आसा तांकां डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न हांगा जालो. आनी हे तुमी आतां परत परत सांगता की सीएमान सांगला सो हितून स्पीकर सर तो डिस्टर्बन्स जेन्ना घडटा आमचे पयर आमची मिटींग जाली आमचे जे तिसरकार आतां ट्रेडिशनल तिसऱ्यो आयज आमकां मेळटा ह्यो आगशीच्या वाठारांतले ज्यो एरिया आसा थंय बऱ्यो पैकी आमकां तिसऱ्यो मेळटा. सो हे ट्रेडिशनल तिसरकारांक लागून तुमी खंय भोंवता कितें करता तुमकां कितें आसा सो हे जे त्रास आसा हे पोर्ट कळ्ळें ना स्पीकर सर आयकूंक तर घे हे त्रास जे आसा हे पोर्ट ऑथॉरिटी आसा पळय
स्पीकर ना स्पीकर सर आमकां मुखेलमंत्र्या कडेन विचारपाचें आसा की हे जितले लिमिट्स हाडलेले आसा आतां म्हाका शिरदोना ऑलरेडी लागलेले आसा थंय लिमीट लागल्या आमचे नावशी ऑलरेडी लिमीट लागलेली आसा तुमी आतां भितरले हितून दुसरें उलयता पूण हे ऑलरेडी लिमीट लागल्या सो ही लिमीट काडटले कशें कित्याक मुखेलमंत्र्यान हेजे एश्युरन्स आमकां दिवपाक जाय फ्लोर ऑफ द हावस हें समज दिना नाल्यार हे जे आमचे नुस्तेकार आसा हे नुस्तेकारांक लॉस जातलो आनी एवरी टायम तुमी म्हणटा मुखेलमंत्र्यान एश्युरन्सूच दिवना अजून हे एश्युरन्स केन्ना मेळटले हो प्रश्न आसा तुमी एश्युरन्स दिला म्हणून सांगता आमी कौस हाडची ना कौस आमच्या शिरदोनाच्या धडार पावलो आतां न्हय आमची शिरदोन जी आसा थंय आगशी आसा थंय कौस जमनीक लागता सो हे मुखेलमंत्री एक लास्ट पॉयंट मुखेलमंत्री एश्युरन्स दिवपाक जाय दुसरे आतां हे मेजर पोर्ट्स जे आसा मेजर पोर्ट्स लिमीट ही मेजर पोर्ट्स लिमीट तुमी मुरमुगांव पुरती दवरपाची आसली खरें म्हटल्यार मात तुवें आयज कशी जाल्या आयज आमच्या एरियेन बसून ते पावल्या एक मुखेलमंत्री एश्युरन्स दिवपाक जाय की ते जे आतां एमपीएचे जे कोण येता ते आमचे नुस्तेकारांक त्रास करपाचे ना फाल्यां बोवाळ जातलो हे पयलींच सांगता ऑनरेबल एमएलए एल्टन डिकोस्टा बिकॉज सर जेन्ना तूं हे कोदल्यार बसता तेन्ना आमचे T20 मॅच ते भाशेन अशें वातावरण दिसता ते T20 फटाफट मारले स्कोर मारलो तूं तेश कोन्न कोता 10 म्हयने जाता जाल्यार राव थिंगा स्पीकर सर सी वी मायट बी लेस इन नंबर्स 7 कळना तुका You speak to the point. You don't speak out of the point. You speak to the resolution. There is nothing there. The resolution which says you are less in number and all. You talk about a resolution. That we might be less in numbers, but you'll have to listen to us. That is what we are saying. Yes. We are Honorable speaking MLA, for the please go good. ahead. We are 7 in numbers. Honorable MLA, please go ahead. Please go ahead. We are listening to you. Fast forward konaka. We are listening to you. Very important. Speak to the point. Because sir, cold smutta very important. I am talking particular pertaining to Betul port. जे आता विजय बाबान उल्लेख केला. स्पीकर सर, म्हाका दिसता फाटी एश्युरन्स सरकारा मेळ्ळें दी बेतूल हो पोर्ट सागरमाळा अंडर प्रोजेक्टा अंडर इट वॉज डिनोटिफायड आनी आसपाना म्हूण बट सडनली 3 म्हयने पयलीं परतून एक हें येयलें टेंडर काडो फॉर असेसमेंट ऑफ दीस बेतूल पोर्ट what I am saying when it was already denotified it was not there in the Sagarmala project why again it is shown in there and why this tender was been removed speaker sir आता तशें corridor केला from the highway to Betul why it is that why it has to be connected to the national highway what is the reason कित्याक bauxite हाडपाक कोळस हाडपाक तूं म्हणटा हें कांय करपाना but what is the reason why this road which is being connected shown from Betul to the national highway this is what the people want to know speaker sir I'll tell you there is a simple thing 3 म्हयने पयलीं आतां जेन्ना हो टेंडर येयला तेच्या पयलीं आमगे फिशींग कम्युनिटी आहा बितलाक तांकां एकल्या मनशान मातशें भटकावन आमचे अगेन्स्ट केले आमचेर अगेन्स्ट कोन्न तांकां हिंगा रावपाक when the Betul port comes this is the reason I feel because of one crematorium they were made against us but the same people have to understand that these people and this party wants to support this Betul project coal so that that coal will be brought in Honorable opposition leader. No, he is not speaking. He is not speaking. Speaker sir, tu at see this is very important. Tu kam Betul portache uloyta. You government has to be very clear. Sang Honorable Chief Minister sang. Bade baba tu kya Sagarmala under Betul port aha na. This clarification I want from the Honorable Minister. Speaker sir, I rise to support this calling attention. While I rise to support, I remember when you were Environment Minister first, the first question and I spoke about the Sagarmala project and its connections at that particular time. Speaker sir, you were the minister at that time, you denied that this is about this coal movement. Speaker sir, also you made a statement that post 2012 there are no environment clearances or ECs have वाढून दिला म्हणून कोळशा पासून जे JSW जे पड उतर दिलेले there was 5 million metric ton it has been increased to almost 10 million metric ton they have illegally even done 5 million metric tons annually yeah last time Alish Bab he said that they did it without the EC na tu andkit moda arte soite amka Honorable CM, please place on record the house last 10 years. Sir, Kinga Fodash Mata Itajele. Because the last time Honorable Chief Minister, Honorable Minister was on record that it had done. Machepo, Saule. काय जरा सांगता मगे ना मगे लिमिट वाढून देऊना Because sir, आधा एक आव मुगेले एक पॉइंट ऑफ ऑर्डर काढले Because sir, आधा एजेर किती हा मेन मुद्दा म्हणता येतो की why such extensive port limits have been shown inside the village areas of the CZMP. Number two, I'll finish my point and he can make it. Because I want to what you have said. 1 minute.
You see, you have said that I said that ECs were not issued. Then I repeat- said that, repeat the statement. that EC, there are limits. They did much more than what they were allowed. There is a fine. Agreed. I've Yeah, said yeah. that. Yes, correct. I've said That is that. what I said. But it So- was only, if I remember, So, but- Jindal, people who exceeded. Correct. The They Pollution exceeded. Board- Chief Minister is saying no, they didn't exceed. No, you spoke of EC. Now, No, as per their EC only, they exceeded. That's what I'm saying. I 5 will million go, I metric will go tons. further. Yeah, I will go further. Subsequently, the EC has been increased. exactly. 1 second. But the Goa government, the Environment Department, till today, Has not increased. has not increased it. As such, let me finish. As such, the original permission, if I remember correctly, for 5 point odd, 5.5. 5.5, still stands. Though they've got EC permission for 10 odd million tons. So That is you, so the EC centrally, they have given them as central 10 government million. has given. Yeah, so But you all have Goa- not given. You all have to give consent to operate under the Air and Water Act. To consent with that quantity limit of 5.5 million tons. Because, sir, the reality is, and the minister agrees, that they over, they are 17, 18, 16, 17, 17, 18, 18, 19. 3 years, 5 million metric ton ahlo te 10 million metric ton केले. अजून सरकार निधलो हा. काहीच करीना. No. Still, because now you made your No, point. one Let me- second. Let me make No, my on this point. point, Because, because let me finish. No, He is because getting you upset got- because the allegations you have which are not got that correct. I have said. No, not you. I'm One saying second. now. You, One second, You, one you second. initiate. Speaker sir, he's Last- taking it last on him. clarification I'll When give he and I was will say. environment minister, let me speak. When you were environment minister, you put in the file, you sent to AG to take a legal view and No. to try to take action. let me- But it is still pending. No, Last one session second. we took it. No, it is not as simple as that. The pollution board filed criminal charges against Jindal, whatever the name of the company. In turn, they went in appeal to the court. The court struck down. Let me finish. And I'm telling the truth, I have nothing to lose. The court struck it down. Then we went to the High Court. The High Court also struck it down. Subsequently, I suggested they go to Supreme Court, which for reasons best known, though I was the minister, was not done. So, Speaker sir, the reason is की appeal गेल नाही. आता जुगलेकर किती आत दाखवित रे बाप तू सगळे तो खबर हा मातशे राव रे. Speaker sir, हे पड घडटा गोंयकारांमध्ये एक भय निर्माण जाला. गोंयांत कोळसो नाका. ह्यो कोळसो नाका म्हणून गोंयांत ज्या पद्दतीन कोळसो हाडपाचो प्रयत्न आहा. हे मुखेलमंत्रीन पयलो जेन्ना तूं स्टेटमेंट करता वाडपाना मू. ऑन द अदर सायड पीपल फियर why are these expansions of ports, of jetties happening? The chief minister, first of all, the government is at fault. It is clear cut. जे तू सांगता MOU sign माल मू, but has it been notified? It still belongs. They are numbered. कैदी कशे शापोरा मांडोवी त्यांक नंबर दिला 11, 12, 13, whatever. They are still there in the jurisdiction of the central government. So you need to clarify, Honorable Chief Minister, whether you will दाबोली भाषी उतर दिशी सारखी उतर दी clear cut. You are against it. You have shown in your reply you are against it. But when will you give relief? When will you bring back our rivers back to the state of Goa? What the predecessor chief minister तू न्हू तुझ्या होण पडाले तेम ते दिल्ले. Just before Honorable Chief Minister speaks, Honorable Speaker, can I just place this on record, what I Please, stated? Thank Just you. quickly, Thank just you. pass this. Honorable CM, may reply. Now, just one moment, I'll just read this. I'll give one to CM quickly. The first page has got this noting of file noting, where when Digambar Kamath was there, he said that matter was placed before the House, and the House has rejected it. Please see that. One to Honorable Speaker. Honorable CM can see that, first page. The second page is where Honorable CM, Mr. Parikar was there. He writes, no central intervention is accepted. DPR is not our baby. We may tell them that the state is not interested in their proposal and throw the central agencies out of Goa jurisdiction. This is what he signed.
On the third page, Mr. Parsekar, I agree with the views of my predecessor at page 10. Then in the year 2011, when the then Union government was biased towards the state, with changes in government in May 2014 at the center, the attitude of the central government towards the state has changed due to federalism type of governance being followed, whereby central government share of state has increased and the powers also decentralized. Looking at this positive attitude of Union government towards the state's government, I agree for proposal X on 3 pages, same is approved. So I think exactly as I mentioned, first the Congress government said no, Mr. Parikar also said no, then Parsekar said yes, without taking it before the House. These are the file notings. स्पीकर सर, आयच्या हावजा समोर जे रिझोल्युशन आसा ताजेर उलोवपा खातीर हांव उबो रावला. म्हज्या हावजांतल्या कलिगांनी सगळ्यांत व्हडलो कन्सर्न पयशाचो हो उक्तायलो आनी ते पोर्ट लिमिट्स हे दोन कन्सर्न. स्पीकर सर, हांव पयलीं सांगपाक सोदतां म्हज्या सरकारान कोल लिमीट केन्नाच वाडोवंक ना, हाज्याय फुडें कोल लिमीट केन्ना वाडच्यो ना MPT केन्नाच वाडच्यो ना. हांव परत सांगता, केन्नाच वाडच्यो ना आनी वील नॉट अलाव. ओके. दुसरी गजाल म्हणजे बरेचशे फावटी भंय घालता, हांगा कोळसो येतलो, थंय कोळसो येतलो. आमी आयन ओर जर सोडलो जाल्यार खंयच्याच जेटीचेर केन्नाच कोळसो हार्डली फ्यू, 1-2 जेटीचेर फक्त 1-2 कंपनी यूज करतात, हार्डली फ्यू. बट नवीन खंयसरूच केन्नाच इनलँड वॉटरवेजची जेटीज ही आमी कोळशाक केन्ना यूज करचे ना. हेंय बी हांव परत एकदां सांगता. हार्डली आतां एक्झिस्टींग 1-2 आसात, वेरी फ्यू ते कंपनी हाडटात फक्त भितरल्यो जेटीज ज्यो आहा त्यो. तर ही दुसरी गजाल. तिसरी गजाल म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे नोटिफिकेशन ऑफ द मेजर पोर्ट ऑथॉरिटीज ॲक्ट. ऑफकोर्स येस, मेजर पोर्ट ऑथॉरिटीज ॲक्ट 2021 बाब कालूसान दाखयलो. ताज्या उपरांत ही हॅड शोड द इंडियन पोर्ट्स बिल. ऑफकोर्स इट इज द थ्रू आउट द इंडिया. वेन द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया पासीस द बिल या ॲक्ट, इट इज फॉर द थ्रू आउट द इंडिया. हांव ना म्हणना, इट इज आसा. बट ताच्याच बरोबर हांव एक लक्षात हाडूंक सोदतां की तुमी जो म्हटलो पळय न्ही, आमी CZMP 2019 वता आनी ताजो ड्राफ्ट प्लॅन जो आहा पळय न्ही, आमी पब्लीक कन्सल्टेशनाक अजून दवरूंक ना. एट प्रेझेंट वीच इज द ड्राफ्ट प्लॅन, वीच इज अ कन्सल्टेशन फॉर विदीन द डिपार्टमेंट. इट इज नॉट फॉर द पब्लीक. तेन्ना एक मिनीट लेट मी कंप्लीट. आतां जेन्ना आमचे कॅप्टन ऑफ पोर्ट दे विल गिव देअर सजेशन्स. आमी पोर्ट लिमीट जी आसा पळय न्ही ती काडटा भितरली. आमचे कॅप्टन ऑफ पोर्ट जेन्ना सजेशन दितले पोर्ट लिमिटूच आमी काडटले आनी ताज्या उपरांत वील गिव फॉर द पब्लीक कन्सल्टेशन. विशय सोंपलो हितुरलो, ते आमी करतले. म्हणून तुमी कितें जाला, आमच्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटा कडलेच कन्सल्टेशन आहा पळय तेच घेवन एट प्रेझेंट सगळ्या लोकांच्या मदीं आसा. म्हणजे दीस इज नॉट फॉर द पब्लीक कन्सल्टेशन, दीस इज फॉर द इंटर डिपार्टमेंटल कन्सल्टेशन. वी आर टेकिंग द ऑल द डिपार्टमेंट ऑन बोर्ड. आनी ते जाल्या उपरांत आमी CZMP जेन्ना 2019 जेन्ना वतले तेन्ना कितें तें नाही ऐक तो काडपाचें बरोवपाक जाय कोणी, फाल्यां सकाळी कॅप्टन ऑफ पोर्टान बरोवपाक जाय. एक सांगता हांव, ते जर फाल्यां सकाळी तेंचें कन्सल्टेशन घेवन जर आमी बरयना, आमच्यो ज्यो जेटीज आहा पळय न्ही, इनलँड वॉटरवेज वेरी आयनोर चलता आमचो, आयनोरच्यो वेगवेगळ्यो जेटीज आहा. तुमी जे डिनोटिफाय कर म्हणटा पळय न्ही, आमी डिनोटिफाय जर केलें डायरेक्टली, इट वील क्रिएट अ प्रॉब्लेम इन फ्युचर फॉर दीस द स्मॉल इनलँड वॉटरवेज जेटीज आहा पळय न्ही तांकां प्रॉब्लेम जातल्यो. आमी बाय किपींग दॅट म्हणून आमी म्हटलां वी वॉन्ट टू टेक द कन्सल्टेशन ऑफ द COP. No, we are not asking for denotification. What we are saying, don't mark it on a CZMP. Exactly right. But that is konache job, the job of the COP. The COP is doing it. And river navigation. Yes, COP. At present is COP. And parent department is COP. Yeah. But COP कितें करतले? Inland waters controlled by the river Yeah, navigation. we had written to them. Now they'll send. विषय सोंपलो. And it's out. Once you remove it from there, the apprehension is over. एक्झॅक्टली. तेकाच लागून म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आहा, त्या खातीर स्पीकर सर आमी खंयची रिवर सरेंडर करूंक ना. प्रत्येक फावटी 6 रिवर म्हणाले आमी दिले, आमी दिवंक ना आनी आमकां खंयचीच रिवर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाकूय दिवपाची ना. गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हांगासल्यो रिवरी ह्यो हांगासरूच उरपाच्यो, गोंयकारां खातीरूच उरपाच्यो. आनी बाप आमच्या आलेक्स बाबान जो सांगला तो MOU जो आहा पळय न्ही तो सेपरेटली तेज्या उपरांत MOU आमी केला. हो MOU जो आहा पळय न्ही आय एम प्लेसिंग ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस सो दॅट लेट देम गो थ्रू इट. आनी एक हांव गोंयकारांक आश्वस्त करता, हाज्या फुडें कोळसो वाडचो ना आनी हाज्या फुडें खंयचीच न्हंय जी आहा पळय न्ही ही गोंयकारांची वयची ना, ती गोंयकारा कडेन उरतली, जावं ती जुवारी किंवा बाकीच्यो सगळ्यो. हे हांव क्लियर करता. Just one moment. That Act, Inland Waterways Act,
He has a schedule where our 6 rivers have been put in that. Remove If it. that can be removed, the Yeah. chapter is closed. Because sir, for Main that demand purpose आमचो. only we did the Double MOU. engine. Double engine आतो pressure वापर. काढ ते बाय. Because sir, we did the MOU आणि परत त्या ऍक्टान जे म्हटलं पहिले इन कन्सल्टेशन विथ द स्टेट. तुम्हीच दिला. तिथून इन कन्सल्टेशन विथ द स्टेट. It is in the para 2. कार्ड नव्हती नाव कार्ड ती कैदी कसे कित्याक दोते तुमकां कार्ड नाव कार्ड Because sir, We will I pass have the cleared everything. resolution. Maka this I have cleared everything of this resolution. you have cleared आमचे तो जे कैदी already डेली port आहे limit डेली येयल्ली आहे आसा. पाशी आहे मासे Sir, कार्ड Govind पावर यूज कर पोर्ट लिमिट ऑलरेडी येयल्ली आसा ती कितें करता? Govind Gowde, MLA, please move. तेच सांगले पोर्ट लिमिट जी आहा पळय न्ही ती आमी आतां सीओपी जो आहा पळय न्ही सीओपी आपले जेन्ना सजेशन दितलो तेन्ना ती पोर्ट लिमिट काडून Because आमी 2019 प्लॅन पब्लीक कन्सल्टेशनाक येतले टेल हिम काडपाचें. काडून येतले ते. दवरपाक ना. हय tell. MLA, may please Because, call sir- the attention of the Minister for Social Welfare and Ministers for Women and Child Development. Because attention of the House is drawn as regards the apprehension in the minds of the people, as regards the recovery proceedings that have been initiated against economical weaker families under the Grihadar scheme and the Dayanand Social Security scheme, where both husband and wife had received a benefit simultaneously. Allegedly, due to the lack of awareness that only one member per household was eligible, the steps the government has taken to review the financial condition of affected beneficiaries before initiating recovery, to propose to relax or waive off the recovery in cases involving economically weaker section where there is no proven fraudulent intent, to formulate a compensate settlement mechanism that will be introduced for poor families, and whether recovery proceedings will be kept in abeyance pending a humanitarian review of such cases. Honorable Minister. Speaker, sir. Dayanand Social Security Scheme was launched in 2001 for the purpose of evaluation of Scheme Impact Assessment Survey IA was conducted in the year 2018-2020. However, even after Impact Assessment Survey, it has come to the notice of Department that various beneficiaries have expired and not been found reported to the Department, and as a result, the financial assistance was credited to their bank account. Also, it was observed that in number of cases, the beneficiaries had not withdrawn amount from their banks for a long period of time. In order to ascertain reasons for non-withdrawal and to identify beneficiaries, those who have expired and shifted from their known registered address, and also to weed out such cases, door-to-door survey was being conducted in various phases. The first phase of survey was conducted out from 18/10/2024 to 5th March 2025, wherein initially 10,000 numbers of beneficiaries were found to be either dead or not found at their place of residence. The details are as follows. From North Goa, we found around 4,323, and from South Goa, 5,677. Further, an exercise was also conducted through data analytical cell of Finance Department to identify whether any of the DSSY beneficiaries are involved in trade, business activities such as tourism, having excise license, etc. Further, an exercise was conducted to identify whether the beneficiaries of DSS are availing benefits of any other such schemes of any other department, and also to check whether both the spouses are availing of the benefits. During the above exercise, 4,560 beneficiaries were identified as being involved in trade, business, or availing benefits or more than one scheme. Thus, DSS benefits of 14,560 beneficiaries have been kept on hold, stopped until the further inquiry. Department has also initiated steps for recovery of the amount transferred in their account of the beneficiaries who are identified as dead, expired. Further, this department has issued letters to various banks requesting to refund the amount lying in the accounts of beneficiaries who are identified as dead, which is credited after the death of the beneficiary. By deletion of 14,560 names in the database, the department has created opportunity for addition of new beneficiaries
the department has also done an upper capping of 1,40,000 numbers of beneficiaries of this scheme. The survey of beneficiaries above 80 years was conducted, and we found that 6,976 the beneficiaries were transferred on that. Around 3,907 where the beneficiaries were not traceable and 83 were shifted. The survey of beneficiaries above 75 years of age, the death were found 936 and not traceable 2,726 and shifted 58. The Aadhaar card survey was conducted wherein we found 4,138 were dead, not traceable 6,991 and shifted to 21. So overall, the summation of that death were to the extent of 12,050, not traceable 13,624 and 362 6 shifted. So overall 26,086 where we found that they were availing the benefits. Further, it is stated that many shifted not traceable cases are restarted on submission of requisite documents. These were temporarily were on hold, and upon submission of required documents to the department, we have restarted this. Regarding the recovery, as per the Grahadar scheme guidelines, the married woman or a husband shall not be in the receipt of benefit under the Dayanand Social Security Scheme rolled out by Directorate of Social Welfare. Both of them at a time cannot avail both the schemes. Either one of the spouse, they have to avail this. And accordingly, those beneficiaries who our husband was identified to be availing benefit under DSS scheme, recovery is initiated against such beneficiaries as and when such beneficiaries approach to the Directorate of Cancellation of the Grahadar scheme. Now this, but still 1 minute. AJ calling attention aside is pertaining to two departments, and Department of Social Welfare आमच्याकडे आसा ते DSSY, दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना, wherein we give 2,000 rupees per person for 60 years senior citizen. बाकीचे widow आसा जर जाय जाल्यार 2,500 per month, and widow having a child who is below 21, the last child below 21 years of age, we give them 4,000 rupees. आणि दिव्यांगाच्यो त्यांच्या दिव्यांगतेच्या percentage of their disability, we give 2,000, 2,500, 3,500. So, हे जे सर्वे कंडक्ट केले आसा पळय न्ही, पहिले कितें जातालें सुरवातेच्या काळान भितर there was no data analytical cell, and wherein we could not merge or identify the beneficiaries having. मंत्री साहेब, हांव फक्त कितें म्हाका जाय तें हांव तुका तूं मागीर उत्तर. एकच मिनिट, I will just clarify one of the terminology that you have used, like economically weaker section. We never asked for the certificate EWS because EWS is a certificate. No, I am म्हणून हांव उलयतां. तुवें उत्तर दिलें. It is my duty to. हांव तें मातशें क्लॅरिफाय करता की economically weaker section, of course this scheme is meant for lower income group, but certificate as such was not a eligibility criteria. Okay, you can clarify now. Speaker sir, एक गोष्ट हांव क्लॅरिफाय करता आदरणीय मंत्र्याक की I have never said that economical weaker certificate. I have mentioned economical weaker families. Economical weaker families म्हणल्यार ज्यांची फायनान्शियल जो स्टेट जो आसा तो खूप आसा. मागीर तो OBC आसूं, ST आसूं, SC आसूं, जनरल कॅटेगरीक सुद्दां ही जी स्कीम जी आसा ती लागू जाता. म्हजो मुद्दो, म्हजो लक्ष वेधपाचें कारण एक आसा. बरेचशे काही गोष्टी आदरणीय मंत्र्याचे हांवें उत्तर पळयलेलें आसा, पूण एक गोष्ट ज्या वेळाचेर एका घरान म्हणजे घरकार आनी ताजी घरकान दोनायकू बेनिफीट मेळटाली. घरकान जी आसा पळय न्ही ती गृह आधार घेताली आनी घरकार ताका 60 वर्सां जाली नंतर तो DSY तो बेनिफिशियरी आशिल्लो. मध्यंतरी कितें जालें, ज्या वेळाचेर घरकार जेन्ना ह्या संवसारांतल्यान कोसळ्ळो त्या वेळाचेर गृह आधार बेनिफिशियरी जी आसा, जी ताजी बायल जी आशिल्ली, घरकान जी आसा
ताणी एक अर्ज घेतलो DSS म्हणजे सोशल वेलफेअराक टू अवेल द बेनिफीट ऑफ द DSSS-वाय स्कीम म्हणजेच विडो पेन्शन अवेल करपा खातीर ताणें अर्ज केलो. तेदे वेळाचेर डिपार्टमेंटाक कळ्ळें की ताजी गृह आधार ती बायल घेताली आनी हांगसर घोवी घेतालो तिजो घरकार घेतालो. तेदे वेळाचेर दोनी डिपार्टमेंटाचें कोऑर्डिनेशन आसले कारणान वॉट द सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट हॅज डन की सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान रिकवरी सुरू केली टील देन जो पर्यंत दोगांयचे जे म्हणजे घरकारान घेतिल्लें जे जो पर्यंत तेजो होनोरियम रिकवर जायना तो पर्यंत ताका DDS-Y विडो पेन्शन मेळपाना. आतां हांगा अत्यंत म्हत्वाचो विशय कितले लिमीट आसा हे इन्कम लिमीट ह्या स्किमी खातीर म्हाका दिसता तेदे वेळाचेर एप्लाय केले तेन्ना फक्त 24,000 पर इयर. आतां 24,000 जे एन्युअल इन्कम आसा तो रिकवरी खंयच्यान रिपेंड करतलो हो प्रश्न चिन्ह आज आमकां सगळ्यांक पडिल्लो आसा. खरं म्हळ्यार कोणाची ही जबाबदारी त्या अधिकाऱ्यांची आशिल्ली. ही जबाबदारी दोन्ही डिपार्टमेंट कोऑर्डिनेशनाचे भितर आशिल्ली. जेदे वेळाचेर सरकाराचे विशयी हे अवेअरनेसूच जालें ना त्यादे वेळाचेर जेदे वेळाचेर तांणी मेन्शन केल्लो आसा डेट दिस इज आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द 18/10/2024 टू 5/3/2025. एक्चुअली ह्यो ज्यो आसात पयलींचे ओल्ड केसीस ज्यो आसात आज एका फॅमिलीचेर इतलो तणाव आयिल्लो आसा ज्या परिस्थितींतल्यान ती वतात तांकां एक वेळचे जेवण जेवपा खातीर ताकद ना. एक आवय म्हजी येवन कडेन रडटा, एक आई म्हजे कडेन येवन रडटा की अकस्मात जेदे वेळाचेर परिस्थिती जेन्ना तकलेचेर जेन्ना डोंगर कोसळटा त्या वेळाचेर अशा वेळाचेर सरकार ही रिकवरी सुरू करता. म्हणजे तिगे टोटल पॅरलायज जाल्ले आसा. म्हजे मागणें कितें आसा म्हजे मागणें ते कोण आसात किंवा ताजे ना जी विडो आसा पेन्शन धारक जी आसा ते विडो पेन्शनाचे ते रिकवरी जी सुरू केल्ली आसात ती रिकवरी अभेन्सन बीन कितले पयशे आसतले हे नॉर्मली म्हाका दिसता हार्डली जस्ट पीनट्स फॉर द गव्हर्नमेंट. ज्या वेळाचेर सरकार ज्या वेळाचेर 30,000 कोटीचें बजेट जेन्ना मांडटा म्हाका दिसता हे 3 कोटी बीन आसपाक शकता. गरीब लोक ह्या गरीब लोकांची दुःखां पुसपा खातीर सरकार सदांच उलयत आसता. म्हण ही गरीबाची दुःख जी आसा ती कोसळटा. आमी तांकां एश्युरन्स दितात काही गोष्टी आमी स्वताचे बोल्सांच्यान पेमेंट करून तांचे आज आमी रिकवरी क्लियर केल्ली आसात. थोडे जाण जावयांनी तांची कारण पूत आसलो जाल्यार खंय तरी भायर आसता किंवा तो सेपरेट रावता आणि अशे तरेची ही परिस्थिती खूप खालाकीची ह्या सगळ्या फॅमिलीचेर येवन पडिल्ली आसा. म्हणून म्हजो अर्ज कितें आसा हांव सगळ्यांची रिकवरी तुमी करूं नाका अशें म्हणना पण ताजी परिस्थिती अत्यंत बिकट आसा जेंका कोणूच आधार ना ह्या लोकांक आज तांच्यांनी ती हॅरासमेंट आसतलें किंवा तांकां जो हे जो आसा तो बंद करचे रिकवरी आणि त्यांचे ते DDS-Y जे विडो पेन्शन जे आसा ते सुरू करचो हो म्हजो एक अर्ज आसा. एक दुसरे अत्यंत महत्वाचो विषय म्हाका दिसता हांवें तुज्या डेप्टी डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअराक हो सगळी काही गोष्टी कागाळ पावयलेली आसा. अत्यंत महत्वाचो विषय आज सोशल वेलफेअराचे डिपार्टमेंटात तुगेले फील्ड असिस्टंट जे आसा ते फील्ड असिस्टंट हे नांवा खातीर आसा. ते नांव डेजिग्नेशन जे आसा पळय नांवा खातीर आसा. ते फिल्डाचेर वचून काम करता आसतना ते थंय ऑफिसान बसून काम करता आणि जी जिवंत आशिल्ल्या मनशाक हे मृत्यू पत्र दिवन म्हणजे डेथ सर्टिफिकेट दिवन मोकळे जाल्ले आसा. ही परिस्थिती आज निर्माण जाल्ली आसा. हेजे सगळे हांवें डिपार्टमेंटाक आज विथ नेम सकट म्हज्या मतदारसंघान हांव सुद्दां शॉक जालो. हांवें तिजेर सिग्नेचर मारलें आसा लायफ सर्टिफिकेट हांवें दिला अकस्मात ती म्हज्या दोळे मुखार आयली आणि म्हाका रिपोर्ट येता शी इज डेड. हाव कॅन बी पॉसिबल. म्हणजेच मागीर हांवें चवकशी केली. चवकशी केले नंतर कितें आसा ना आमचे कडेन थंय तांच्या प्रत्येकाच्या घरा कडेन वचपा खातीर दारान वचपा खातीर आमकां पयशे कोण दिता. दीस शूड नॉट बी आन्सर. हे जर आन्सर आसतलें एक जर कन्सर्न डिपार्टमेंटाच्या ताणें डायरेक्टरा कडेन उलोवपाक जाय किंवा बाकीचे कोणा कडेन कन्सर्न मंत्री आसा ताजे कडेन उलोवपाक जाय. ही जे वेळाचेर उत्तर जे वेळाचेर त्या लोकांक जेन्ना कळटलें त्या वेळाचेर आमी कितें सजमपाचें हो दुसरो विशय जावन आसा.
तिसरो विषय वुमन्स अँड चायल्ड डेव्हलपमेंटाक ज्या वेळाचेर इन्कम ज्या वेळाचेर चड आशिल्लें ते तुमी रिकवरी करा. ज्यांचो घो 3 लाखां वयर काम हे घेता पगार घेता ती रिकवरी करा. दॅट आय डोंट हॅव एन ऑब्जेक्शन. पण म्हजे एक मागणी आसा, हाऊसाक मागणी आहा स्पीकर सर, की जे DDSYच्या अंतर्गत विडो पेन्शन किंवा त्यांनी ट्रान्सफर ऑफ पेन्शन मागिल्ले आसात, घोवाचे पेन्शन तिका येवपाक जाय ते मागिल्ले आसात, ती रिकवरी जावची न्ही ही म्हजी हाऊसाक विनंती आसा. Honorable Minister. स्पीकर सर, अश्यो स्किमी खूब आसतल्यो. आयज आमी पळयले जर जाय जाल्यार एक एलिगेशन आसा की फील्ड असिस्टंट आसा विदाउट गोईंग टू एवरी हाऊस. आमी एकच पळयता सर, स्पीकर सर, आमी जेन्ना ती सर्वे कंडक्ट केली, द स्कीम वॉज गेटिंग सॅच्युरेटेड. आमकां लिमीट आशिल्लें 1,40,000 बेनिफिशरी गोंयचें पोझिशन घेवन. पूण जेन्ना आमकां 2,000 जे आमी फुडली दिवपाक शकना तेन्ना सर्वे कंडक्ट केलो अँड वी फावंड देर वेर अबाउट ओवर 20,000 बोगस लाभार्थी आशिल्ले आनी तातूंतल्यान तांच्या पूण एक्सपायर जाल्ले फॉर लास्ट 10 years जे एक्सपायर जाल्ले तांच्या अकाउंटाचेर पसून पयशे गेल्ले ते केले ना. We got a recovery to the extent of around 16 crores at a time. Listen, आता कशें आसा, तुमी जेन्ना म्हणलें न्ही की अशें कोण जिते आसा तांकां मेले म्हणून, आमी 25,000 2 केसीस आयिल्ले आसात आमकां हे केल्ल्या. त्यो घरा कडेन तेन्ना गेले, शेजाराक 3 फावटी मारले नंतर शेजारी सांगता आमी ती पळयलीच ना किंवा ती एक्सपायर जाला अशें म्हणून सांगता तेन्ना येता. बट लुकींग एट तुमी पळयले जर जायत 25,000 आमी जेन्ना रिकवरी केली आनी डेथ सोदून काडली आनी तातूंतल्यो 1-2 केसी आयले जर जाय जाल्यार ते पेपराचेर खूब व्हडलो आवाज जालो. आयज प्रत्येक म्हयन्याक आमी जेन्ना पळय 33 crores म्हयन्याक वताले, आयज 24 crores आमचे आयले आसा. आयज मुख्यमंत्र्यान परत एक फावटी बरो अनाउन्समेंट केल्लो आसा. All these old age people, senior citizen किंवा widows आसात, they need not go to every time bank and त्या बँकेचे तांकां भायर ड्रिवन आउट करतात, भायर घालतात, तुमचे पेन्शन आयले ना. हो एक फावटी ताका म्हणजे समाप्ती केल्ली आसा. तुमकां प्रत्येक म्हयन्याच्या 10 तारखेर वतले, 11 तारखेर निश्चित तुमी वचात आनी तातूंतल्यान ते तुमी पेन्शन घेवन वचात. परत बँकेन वचपाचें आणि ते ह्युमिलेटींग करून घेवपाचें आतां कांय ना. हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, कारण एक बरो पायंडो तांणी घाल्ले आसा. जशी सरकारी सेवकांक सॅलरी दर म्हयन्याच्या खंयच्याय अमूक तारखेर मेळटा, तशी ह्या सॅलरी जशें मेळटा ऑटोमॅटीक ट्रान्सफर जातली 10 तारखेर आनी 11 तारखेर कोणूच बँक ऑफिसर तांकां तुमचे पयशे आयले ना म्हणून परत धांवडावन घालचो ना. एक बरो अनाउन्समेंट जाल्लो आसा. यू मस्ट कॉंग्रॅच्युलेट द डिपार्टमेंट फॉर गेटिंग दीस सर्वे डन अँड सेविंग फॉर सच अ बीग अमाउंट. आणि हातूंतल्यान फक्त एकच फावटी रिकवरी न्हय तर म्हयन्याक 4-5 कोटी जे अशे वताले तेय काडल्यात. वी हॅव डन रिकन्सिलेशन ऑफ ऑल दीस. आमी जेन्ना एका बँके कडेन दिताले, SBI कडेन आमची एक हे आसताली पॅरंट बँक, आणि ती सगळ्या आमच्या 52 बँक्सां भितर हे घालताली. त्या बँकेतले ते एखादे वेळ त्या हाजेर बेनिफिशराच्या अकाउंटाचेर गेल्या ना गेल्या हे रिकन्सिलेशन जालेंच नाशिल्लें. वी गॉट दिस रिकन्सिलेशन डन आणि परत जे बँके कडेन हजारांनी कोटी एक ब्रांची कडेन आशिल्ले ते परत वी गॉट इट बॅक इन आवर ट्रेजरी. सरकाराचे खुबशे पयशे म्हाका दिसता की शेकड्यांनी कोटी पयशे अशे जे हे वताले ते परत एक फावटी आमी घेतिल्ले आसा. तातूंत भितर एखादे वेळ एक चूक जाता की एखादे जिती आशिल्ली महिला 25,000 भितर 1-2 केसी जाले जर जायत. वी मस्ट अंडरस्टँड दॅट इट इज नॉट बिकॉज द फील्ड असिस्टंट, फील्ड वर्कर्स नॉट डुईंग द जॉब, but the information that they have got after repeated visiting that house that she is not found and they must have done it. ती चूक जाल्ली आसा. परत आयले नंतर सन्मानान तिचे पयले बाकीचे आसात तितके ऑल सच केसेस which were reported that they are alive, they have given this म्हणजे एक म्हणजे ताची सर्टिफिकेट ना तांचे कडेन ते गेल्ले, तिने 3 वर्सां सर्टिफिकेट दिली ना म्हणून ते विजिटाक गेले. तांचे सगळ्यांचे सन्मानान ते पयशे तितके दिल्ले आसात. वी हॅव नॉट स्टार्टेड फ्रॉम दॅट डे ऑनवर्ड्स, बट वी हॅव स्टार्टेड ऑल देर पयलींचे पेंडन्सी आसा तितके केल्ले आसात. ऑल सच केसीस हांव आमचे स्पीकर सर, ऑनरेबल MLAन एक बरो विशय काडलेलो आसा. वी नीड टू हेल्प देम आउट. ऑल सच केसीस which cannot repay अशे हे आसात. वी विल send our field assistants आणि कोणाकय आसा जर जायत if they report to us, we will तांचे एनालिसीस करतले फायनान्शियल कंडिशन. हय
आयज एक नंबर दिल्लो आसा कोणाय खंयचे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसतले तांणी सगळ्यांनी आमकां जर परत डेटा दिलो जर जायत जाल्यार दीज आर दी एप्लिकंट्स हू कॅनॉट रिपे दीस मनी. We will analyze the financial status of that applicant. I think and all of them will say they will not pay. See, सगळे मुटले कोण मुटले हारी करू जात म्हणून. Please speak one at a time. No, this his request should not be considered or considered. Correct it, consider it. So We I will think consider analyzing once the financial status. We will consider, we will find out. So till then, will you keep it in abeyance? Till then, will you keep the recovery in abeyance? Till No, that is what, we will not recover further. So you'll keep it in abeyance? We will keep it in abeyance. Again, resurvey of such cases will be, म्हणजे तांकां sympathetically we will waive off all such. No, Speaker sir, abeyance दवरून abeyance Speaker, Venzi Bab, just 2 minutes. Venzi Bab, just 2 minutes. But subject to life Speaker, sir. certificate. ह्या प्रश्न कितें आयिल्ले आसात? Over a period they have not given their life certificates and not withdrawn the money from the bank accounts. We have taken the survey of all such cases Speaker, wherein sir. life certificates were not regularly given. Those cases काढलेले आसात. So it is not the fault of the department alone. They have not done their म्हणजे वर्सान वर्स life certificate दिवपा जाय. आमगे कोणागे शेक आहले कोणागे एक्सायजाक होलसेल आहलो कोणागे टॅक्सी आहली तांकां आतां तुमी रिकवरी विथ इंट्रस्ट धाडल्या तेंचे गुन्यांव न्हू डिपार्टमेंटागे गुन्यांव वेन दे एक्सेप्टेड द फॉर्म्स बिकॉज वी डीड नॉट हॅव द कॅपॅसिटी टू क्रॉस चॅक आतां ती कॅपॅसिटी आयली म्हणटरी आमकां कोट्टा कोण हें करपा जाय सो हेंक सगळ्यांक एक बजट करून वन टायम सेटलमेंट करून वेव ऑफ करपा जाय कित्याक इंटरनल डिपार्टमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी दॅट डॉक्युमेंट जेन्ना सबमीट जाल्ले द डिपार्टमेंट डीड नॉट हॅव द कॅपॅसिटी टू क्रॉस चॅक की तेगे ट्रेड लायसन्स आहले तेगे टॅक्सी आशिल्ली आनी तो जोडटा म्हूण सो आतां हें डेफिनेटली येयला सो आय थिंक हे लोकांक भरपूर त्रास जाता Speaker sir, Speaker sir, Speaker sir, घाबरा माझे मातशें ऐक मरे माझे इन्कम सर्टिफिकेट तुम्ही सगळे तुम्ही Honorable members, please sit down. लोकां एक खंयच्यान चॅनल करून तुवें ते वेव ऑफ करपा जाय अभेन्सान दवरून काय जावपा ना होय अभेन्सान दवरून काय जावपा ना They are conducting the survey again. you have to restart there. Excuse me, let me speak. हांव म्हणजे क्लियर करता तुझे डाउट्स कितें आसा ते एज द LOP has said that keep it in abeyance. We will keep it in abeyance. अबियन्स करून जायना No, abeyance करून जायना Recovery. Honorable member. रिकवरी किती Honorable जाणां member, let him complete. He is not finished. ऐकून घे त्याचे फुडलो प्रोसेस ऐकून घे न्ही बस, बस. अभियन्सान फॉर गोविंद गावडे. टायमिंग दवरतले वी विल रिसर्वे देम जे फायनान्शियल कंडिशन कशें आसा ते रिसर्वे करतात एक वटच्यान हे ऑपोजीट बँक म्हणटा तुमी तशी दिवपाकच जायना वेव करपाकच जायना तूं म्हणटा वेव करपाक जाय आमी मदलो हें घेतात की अभियन्सान फॉर टायमिंग Wave quota is a good thing. You wave off करपाक जाय. because you wave it off. you will keep it without keeping it in abeyance. How are you going to conduct? तो सांगता की 12चे लायसन असले आत गिरायक जायना जाल्यार ताका सोड. Is it possible? No, but that is what you had accepted, no? The department accepted it so many years now. See, how are we going Department to have accepted. Department has accepted. Wrong. The income certificate for eligibility was 24,000. A bar owner who is owning a bar, can he get this But certificate? even if he had given an eligibility that time, the department did not cross-verify and find out we that have it was done, we have wrong. crossed it. So now when we are as of today, streamlining it, we we will will waive analyze. off. When's it? As of today, we will find out the financial condition of the applicant. Ashe Basankar. And we Suresh will Borkar. स्पीकर सर खूद हांव हेजेर फायनल अनाउन्समेंट करता कारण दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आमचे स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यानी ती 2000 सुरवात केल्ली 500 रुपयांनी ते आमचे सरकार आतां 2000 पावयला हांवें बजेटानय डिक्लेअर केला की ते वाडटले म्हणून आनी वाडोवपाची आमची इच्छा आहा की आमी वाडयतले दुसरी अनाउन्समेंट आयज केल्या आमी दर म्हयन्याच्या 10 तारखेक स्ट्रिक्टली तेंच्या अकाउंटाचेर पयशे वयतले न चुकता वयतले ओके आता हितूंतलो म्हत्वाचो मुद्दो खंयचो आहा तो बाब गोविंद गावडे यांच्यानी मांडलो तो जी रिकवरी सुरू केल्या पळय न्हू ताच्या संदर्भातलो आसा की त्यांचो इन्कम वाडलो आनी हे सगळें त्यांनी एक मुद्दो सारको हे केला पळय न्ही तो एक स्पीकर सर आमचें म्हणणें जेणी लायफ सर्टिफिकेट दिल्या ओके आणि इन्कम सर्टिफिकेट सबमीट केला त्याचे पयशे तो कोणाचेच बंद दवरचो ना सगळ्यांचे पयशे चालू ते चालू जाले आता तेजी रिकवरी कोणाची केल्या रिकवरी तो म्हणटा तशी म्हणजे चूक म्हाका दिसता एकट्याची सुद्धा रिकवरी अशी जावंक ना की बाबा ज्याचे इन्कम कमी आसा आनी आमी रिकवरी सुरू केली अशी केसीस ना केसीस 25 खंयची रिकवरीची आहा? सादें सिंपल ए राव मरे राव हांव मुद्दो मांडटा 25 खंयची रिकवरी आहा? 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 25 खंयची रि
परत पळय दोतोर कितें जालें आज गृह पळय म्हणजे दोन्ही कडेन दोन्ही डिपार्टमेंटां म्हागेलें रिजोल्युशन आहा गृह आधारूय अवेल करताले आणि तिचो घो जो आसा पळय न्ही तो DDF 60 इयर्स बेनिफीट अवेल करताले आज कालांतरान कितें जालें तिचो घो कौशलो नंतर ती गृह आधार जे आसा पळय न्ही तेणे ट्रान्सफर मागले DDSY सो एट दॅट टायम वॉट द सोशल वेलफेअर ऑफिसर्स हॅज क्वेरी कितें काडली की ती थंय घेताले आनी तिचो हांगाय घो घेतालो म्हणजे डबल पेन्शन तें जाल्लें म्हणजे ती जो आज रिकवरी कितें 2.5 लाख 3 लाख 1.5 लाख स्पीकर हे जातलें आसा ह्यो केसीस कळ्ळी म्हाका ताचे ते म्हणणे असले की ज्यांच्या 60 वर्सां वयर मिस्टर आशिल्लो तो दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना घेतालो आनी ही गृह आधार घेतालो अश्यो ज्यो केसीस आशिल्ल्यो आनी आज ताचो जर मिस्टर एक्सपायर्ड जाला जाल्यार ताका ते पयशे जे आसा पळय सरकार माफ करतले ही म्हजी मागणी सरकार माफ करतले आनी तिका रिस्टार्ट करपाची तिका जे आहा पळय न्ही तेणी जशें आमच्या मंत्र्यान सांगलां तिजी गृह आधारी चालू उरतली भुरगे तिका जर 21 वर्साच्या सकयल ती चालू उरतली आनी ताका ही दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना जी मेळपाक जाय 2000 रुपया ते चालू बंद जाले ते सुरू करचे बंद जाल्यार त्यो केसीस काडटा आमी आनी त्यो चालू दवरता विडो पेन्शन ओके रेस्ट ऑल जे सांगता पळय न्ही आयक स्पीकर सर एकूच बाकीचे जे सांगता पळय न्ही तो इन्कम लिमीट बार्राचे लिमीट हे जे सांगतालो पळय न्ही स्पीकर सर आपुणूच पंचायती कडेन वयता आनी म्हाजें इन्कम कितलें आसा हें आमी सर्टिफाय करता आमी पंचायतीक सांगता एकदां पंचायत म्हणटा म्हाजें कांयच ना म्हणटकीर म्हाजें इन्कम तूं 24,000च्या सकयल घाल किंवा 10,000 बरें 12,000 बरें आनी ते दिता त्या ती म्हाजें बार असलें जाल्यार हांवें सांगूंक जाय म्हाजें बार आसा म्हणून तो तें सांगता ओके त्या ती आतां तें सगळें कशें आहा डेटा हेजेर मेळ्ळा म्हणून पण अशा पद्दतीन जर आसत जाल्यार केस टू केस बेसीस तेंच्यांनी मिनिस्टरा कडेन दिवच्यो किंवा डिपार्टमेंटाक दिवच्यो डिपार्टमेंटान नंबरूय दिला एक युनिफॉर्म जो आमी म्हटलो एक युनिफॉर्म जो गोविंद बाब गावडेन सांगलो एक्सपायर्ड जाल्ली अशी जी आसा युनिफॉर्म तुझे म्हणणे एकूय केस तशी उरची ना वी वील डायरेक्टली तेची चालू करता आमी डायरेक्टली चालू करता आनी हेजो इन्कम लिमीट आमी 24,000चेर व्हेला आता इन्कम लिमीट 24,000 तेंच्यांनी आपलो सर्टिफाय करून 24,000चेर दिवचो आता वयर व्हेला सॉरी आता 1.5 लाख गेला आता 1.5 लाख बार असले सुद्धा जाल्यार थोड्या जाणांक 1.5 लाख मेळना बार्रार त्या तेच्यानी आपलो 1.5 लाखाचो इन्कम दिवचो आमी चालू करता We will now take the general discussion on the budget for the year 2026-27. General discussion on the budget. Gelo. General discussion on the budget. Start. In the reply which the Honorable Minister gave, I think there's a mistake. Please look at paragraph 5. General discussion on the budget. You have said during the above exercise, 4560 beneficiaries were identified. But you have said that 14,560 beneficiaries have been kept. 10,000 previously are there. It's written the clear it is. Wednesday Vegas. Other than that, No. the total abhiyansan dole. Okay. Wednesday Vegas. It is like, because sir, it is like, Honorable member. गव्हर्नमेंट सर्वंटाचे पावस आसा पळय न्ही ते थोड्या नोकरेन आशिल्ले तांकांय आशिल्ले अजून हांव एक अपील करता इफ एनी ऑक्युलर विजनाचे फॉरेस्ट केल्ले तशें एनालिटीक डेटा एनालिटीक केला स्पीकर सर आणि 4,50,60 लोकांक काढल्या कित्याक तेजे बिल 2,000 रुपया वयर येताले आता त्या घरात कितले लोक रावताले ते काय पळयना आनी आता ऑनरेबल सीएमान सांगला की आपण पळयता आमी ताका लोकांक परतून ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन हाडटा कित्याक डेटा एनालिसीस करून ते काडलेले जशें ऑक्युलर विजन आमची मिनिस्टर आसली हांगा पयलीं ऑक्युलर विजनाक सगळें नॅशनल कव्हर We are taking the general discussion on the budget. There is one observation. Many of these schemes are used as election vote catching technique. I'll just give you figures. कित्याक जाणा हे सगळें करेक्ट केन्ना जावंक जाय आसलें सरकार तुमच्या दारी वता पळय तेन्ना तुमी तांकां सांगूंक जाय आसलें हें तुमी केलें ना आतां पळय कशें सांगला स्पीकर सर एक मिनिट महाराष्ट्रान लाडकी बहीण हें व्हेरिफिकेशन जालें आनी तातूंत 165 crores रिकवर केले दिल्लीन 60,000 बेनिफिशरी इनएलिजिबल जाले म्हळ्यार इलेक्शनाची पयली स्कीम केली लोकांची मतां घेतली आनी मागीर तांकां इनएलिजिबल केले पंजाबाक 1 लाख इनएलिजिबल पेन्शन बेनिफिशरी जाले आमी स्वीकार आमी अशें कांय करूंक ना आमी आसा त्यो चालू दवरलेले आसा वयल्यान आमी सगळे डॉक्युमेंट हाड ताका कशें आनी वेगळ्या दाखोवपाक डॉक्युमेंट हाड एक दिता पयशे Honorable Chief Minister, give a clarification on the same. डॉक्युमेंट दी म्हणजे आमी एकदा चालू करता दिस इज क्रॉस टॉक आय एम ऑन माय फीट स्पीकर सर आमी इलेक्शनान वता आतां
आम्ही व्हडले काय अनाउन्समेंट केले ना इलेक्शनान वता तेन्नाच जे पळय सरकारी नोकरी नाशिल्ले जावं बाकीचे तांच्योच काडलेले आसात एक गरीब आसा तांची काडली ना मंत्री मंत्री विषय सोंपलो. मंत्री येदी व्हडली वस्त ल्हान करता मुखेलमंत्र्यांचे अश्युरन्स दिला ते सादे अश्युरन्स न्ही ते बरे पॉवरफुल अश्युरन्स ताणें कितें म्हणलां की बायल घोव घेताली घोव गेलो बायल आहा घोवाच्या बायलेक दिता अश्यो कितल्यो केसी आसतल्यो आनी कितले ताजेर फंडाचो प्रेशर येतलो पळय तुजेय बी रिकवरी जाल्या गेल्या वर्साचो टायम्स ऑफ इंडिया म्हणटा 39 कोटी रिकवर जाल्या म्हणून हांव नकळो कितें फिगर तो बट ड्युरिंग द इलेक्शन इयर आमी अशें करपाचें नासता इट्स नॉट अबाउट इलेक्शन बट वी हॅव शोन that it is not a election. आमचो प्रोपोगंडा आसता इलेक्शन न्ही. तू म्हाका आयसाक लागलो तू इलेक्शन इयर म्हणनाका हेच म्हाका तू म्हणिल्लें जाय आशिल्लें बिकॉज सर हांव हाडटा हें कित्याक की तुमी इलेक्शन इयरान हें करतात कित्याक करता आनी मुखेलमंत्री व्हडल्यो व्हडल्यो आश्वासनां कित्याक दिता ही कांय करपाचो ना तो सीएजीच्या फायंडींग हा स्पीकर सर टेन्स ऑफ थाउजंड्स ऑफ ineligible beneficiaries receiving welfare payments. बिहाराक ऐकात इलेक्शनाचे पयलीं दिल्ले पळय हजारांनी दादल्यांनी स्पीकर सर एक मिनिट बिहार दादल्यांनी बायलांच्यो बेनिफिट घेतल्यो बायलांक बेनिफिट आसलो दादल्यांनी घेतलो बायलांचें नांव लाव बिहाराक जाल्ले रिपोर्ट आमी डीएसएस आणि गृह आधाराचेर उलोवया. We are not going to this is a trend. Oh, this is a trend. Other states स्पीकर सर तेका नाका जाल्यार गुणोवन हाडटा तो तेका संवय जाल्ली गणेश बोरकर बिग वीक जशें मुखेलमंत्र्यान सांगले की केस टू केस हे करतले आतां स्पीकर सर हितून कितें जातलें जाणा हितून झुजा जातली हांव डिमांड करता की इकॉनॉमिकली जो वर्नेबल फॅमिली आसा ते नोटिफाय करा तांकां ते करा केस टू केस 40 मतदारसंघात करा अरे आसा पहिलो विषय गोविंदान सांगलो तो फायनल इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन दिया आयज कशें जाल्लें आसा स्पीकर सर आयज खूब जाण गरीब जे आयज लोक आसा तेंचेर हो प्रेशर येयल्लो आसा विथ इंटरेस्ट भरपाचे तेंचे ना पयसो उलयला ऑलरेडी सांगला मरे सी ना मात केस टू केस म्हणटा सो हेजो जो हे आसा प्रोविजन आयकून घेयात ऑनरेबल मेंबर रिकवरीची लेटर आयल्यात तांकांच वन टाइम फेवर टू द वनरेबल फॅमिली फक्त रिकवरीची लेटर आयल्यात तांचे फायनान्शियल स्टेटस पळोवन करतले. थँक्यू. The House is adjourned till 4:30.